येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी आयचो फ्रेंड्स जो व्हिडिओ आहा पळय तो बी अवेअर म्हणजे कितें अवेअरनस अमॉंग सगळ्या गोंयकारां मदीं आनी तुवें म्हणटा कसलें अवेअरनस. आतां आमी फिल्डान आहा कन्स्ट्रक्शनाच्या, सो कन्स्ट्रक्शनाचेच अवेअरनस करतलो न्हू. कित्याक करता, आमकांच कामां जाय आनी हें ना, सगळ्यांनी कामां करचीं, पूण कोणी कोणाक फटोवन वयचें न्हू, लुटपाचें न्हू. स्पेशली आमच्या गोंयकारांक कोणी जर लुटलें न्हू काय एक मनाक हें काय जाता, राग कहो येता. कित्याक सांगता, पयशे सांगा, कितके पयशे घेया. चड पसून सांगले जर पयशे तुमी जर 1-2 लाख कोणी एक्स्ट्रा सांगले खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान तर तेणी घेवचे ना न्हू. आमकां खबर ना तेची रेटी प्रमाणे तो घेतलो, पूण तितले कामूय करून दिवपाचें आनी क्वॉलिटी वापरा. पयशे चड घेतात जाल्यार बरी क्वॉलिटी घाला. पयशे कमी घेतात न्हू जाल्यार तुमी सांगा कस्टमराक हे सामान लागतलें आनी अशी अशी क्वॉलिटी आसतली, हो ब्रँड आसतलो अशें सांगूंक जाय. ब्रँड खूब आसतात सिमेंटाचे, तुमकां खबर आसा जायते ब्रँड आसा. अल्ट्राटेक आसा, JK आसा, ACC आसा, दालमिया म्हणून येता आनी अंबा तू शक्ती कसले म्हणून यूज येता. करता चडशे ते सांग. हांव सिमेंट यूज करता तर तूं म्हाका क्वेश्चन विचारताय. हांव हांव सिमेंट कसली यूज करता. तू चडशे प्रिफर कितें करता ते सांग. म्हाजो जर व्हिडिओ कस्टमर म्हाजे पळयतात जाल्यार सगळ्यांक खबर आहा हांव अल्ट्राटेक सुपर सिमेंटा शिवाय आनी कसलीच वापरिना. आनी हांव म्हणना ती बरीच सिमेंट म्हणून. लोकांच्या तकलेन अल्ट्राटेक गेला म्हणून अल्ट्राटेकूच वापरता. 43 ग्रेड जी सिमेंट आसता ती सगळी बरीच. तितून भितून मागीर तुमकां खबर आसा एस्क्रीट सिमेंट म्हणून येता आनी PPC म्हणून येता, तेच्या सकयली सिमेंट जी PCCन वापरता. तेच्या उपरांत बांदकामाक सुपर जाता. स्लॅबाक तुमच्यान वेदर प्लस म्हणून येता. जावं आतां वेदर प्लस अल्ट्राटेकानी येना तेजे जाग्यार तुमी रॅमकोची सिमेंट आमची एस्क्रीट म्हणून येता. हांव खंयची एडवर्टायजमेंट करिना, पूण कस्टमरांक सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलीच जो फेमस ब्रँड आहा त्याच ब्रँडाचे सामान लोक वापरपाक सोदतात. सो घर म्हणटा तें एकदांच बांदतात लोक, म्हणून लोकांनी चिंततात ऑलरेडी, डिसायड करता बाबा आमी हीच सिमेंट घालतले, हेच लोकांना घालतले. थोडे लोक टाटाच घाल म्हणटा. हांव तर सांगूं शकता टाटा, JSW जावं आनी आमकां गोंयांत आमच्या कामधेनू म्हणून लोकांक मेळटा पळय, तिनांनी फरक कांयच ना. लोक म्हणटा फरक आसा, फरक म्हाका जाल्यार काय ना. 100 वर्सांनी तेंय घर मोडटले, 100 वर्सांनी हेंय मोडटले, 100 वर्सांनी तिसऱ्या ब्रँडाचेय घर मोडटले. 100 वर्सांची कितें दिल्या जर व्हॅलिडिटी आसता तेका, जर 50 वर्सां व्हॅलिडिटी आसता तितक्याच वर्सांनी ते घर मोडटले. अशें न्हू की टाटा घातला म्हणून ते घर उरतले ना. फकत कित्याक क्वॉलिटी बरी आसा टाटाची, हय बरीच बरी आसा. कित्याक इट इज अ TMT न्यू लोकांक ते न्यू लोकांक म्हणजे नये तयार केल्ले लोकांक ते. आनी हें तयार केल्ले लोकांक पूण हें रिसायकल म्हणटा तेका, रिसायकल लोकांक. पूण क्वॉलिटी तुका खंय कळटा, सॉफ्ट जे लोकांक आसता पळय ते बऱ्या लोकांक. आतां हें म्हणटलें तुमी एक्सपोज केल्ले भशेन जाता कन्स्ट्रक्शनाक, पूण हांव एक्सपोज कित्याक करता, लोकांक कळोंक जाय. आनी हांव हांगा कोण हांगा जगपाक येवंक ना न्हू. हांव ते म्हाज्या भितरूनच आयडिया दवरून कितें करतलो, लोकांक सांगलेलें एटलिस्ट फ्युचरान लोकांक कळटलें तरी कशें कितें आसता आनी कसलें मटेरियल आसता तें. आतां फ्रेंड्स येता हांव मेन टॉपिकार, जे बी अवेअर म्हटलां पळय तेचेर. म्हाका ह्या 2-3 म्हयन्यान न्हू अशी कामां येयलीं आनी फोनूय येयले लोकांचे जे कॅटेगरी भायर आहले म्हाज्या. म्हणजे कशें, हांव न्हंयत कामां करतालो न्हू पयलीं, म्हणजे फावंडेशनासून कामां करतालो आनी रेनोवेशनाची करतालो ना न्हू, पूण म्हाका कोण वळखता ती तेची कामां करतालो हांव. खंय तरी मनीस शिरकाला जाल्यार ही कामां अशी येवपाक लागली की कॉन्ट्रॅक्टर सोडून पळ्ळा, कॉन्ट्रॅक्टर सोडूनच काम पळ्ळा, पयशे घेवन पळ्ळा. आनी हें सारकें न्हू. तुमी तुमचे पयशे घेतला तितके काम करा मरे, सांगा कस्टमराक बाबा म्हाजे कडेन जायना आनी सोडा मागीर. पूण पयशे घेवन पळा, अर्द्यार सोडून पळा, हे त्रास जातात लोकांक. आनी लोक मेहनतीचे पयशे, सगळ्यांचे मेहनतीचे, कोणाचे फुकट पयशे हे न्हू. फुकट मेळ्ळे आनी बाबा घर बांदलें तशें ना न्हू. कोण बाबा भायर काम करता पयशे हाडून दिता, कोण हांगा काम करता पयशे हाडून दिता, कोण लोन काडून दिता. सगळ्या कडेन पयशे आसतले हेची कितें गॅरंटी ना. सो 2-3 जाणांनी फोनूय केले, दोगा तिगांची कामां करता हांव जे सोडून गेल्ले. जर कोणाची क्वॉलिटी बरी जाली, घर मोडपाक पावलें, तेचें घर मोडून आनी परत केलें. आतां आनी एक घर अशें स्टार्ट केलां जें घर क्रॅक जाल्लें, मातशें बँड जाल्लें एके सायडीक, अशें बँड जालें. घर केन्ना बँड जाता, झाडां बी बँड जातात, घर बँड जाल्लें. तो तेणें म्हाका येवन आपयलें, कुनाले घराचें कितें करपाचें. हांवें म्हणलें म्हाजे कडेन जाल्यार कांय जावचें ना. कित्याक सांगलें, सरळ बारीक हांव शिमीट मार म्हणलें, मारलें न्ही, घर पडलें तो म्हाजेर घालतलो न्हू. मागीर डायरेक्ट सांगलें हे घर म्हाजे कडेन काय जावचें. तर तो म्हणपाक लागलो चल मोड. आनी तो भायर आहलो, त्या कारणान तरी खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लें पळय काम, तें कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें. घर थोडो तेंप जालो आनी तेका म्हणजे वर्सां जालीं आनी तेका घराचें व्हॅल्यू कळपाक लागलो, तें क्रॅक बी वयता म्हणून तेणें म्हाका आपयलो आनी थंय दाखयलें. दाखयना फुडें हांवें ताका म्हटलें अशें अशें आहा, तें घर मोडचें पडटलें, नाल्यार तुका रिपेर बीन कांय जावचें ना.
म्हणलो ओके आपय मशीन मोडी आनी न्यू माने प्लॅन बीन केलो तसो हांवें रेडी मशीन म्हाजें हाडलें व्हडलें एस्केटर आहा तो हाडलो आनी मशिनाचे जे बॉकेट आसता पळय फुडलें ते घराक टच करना फुडें घर कोसळ्ळें घर तो लोकांड सोदपाक लागलो घरान तो कस्टमर म्हणपाक लोकांड खंय रे म्हणलो आतां पिलरांक बी लोकांड आसता ते तरी आसूंक जाय न्हू तर हांवें म्हटलें जर घराक लोकांड नासलें चिऱ्याचेच घर लोड बेरिंग म्हणटा पण तुम्ही ऐकलं असतलें लोड बेरिंग घर बांदलेलें तेणी आनी हेका दिसलें की ते आपण भायरसून पयशे धाडात तेणी पिलर बी घातले आसतले म्हणून तेतून पिलर ना लोकांड ना फकत चिऱ्याचे घरून वयर स्लॅब बांदलेलो ते स्लॅबाकूय लोकांड बारीक 8 mm रोड सगळो वापरलेलो 8 to 10 वापरता तो 8 to 10 नासलो सगळो 8 mm चो रोड वापरलेलो बारीक तो आनी तो कलम्यान आनीक बारीक जाल्लो सो अशे तरेन ही घरां बांदता पळय त्याच्या खातीर हांव हे अवेरनस हे करूंक सोदता तुमकां फ्लो करूंक सोदता भायर की तुमी अंडरस्टँड जावपाक जाय घर बांदता न्हू जाल्यार तुमी पयलीं थोड्या तरी नॉलेज आसूंक जाय तुमचे कडेन थोडी तरी बाबा सिमेंट खंयची वापरतले आपल्याक खंयची बरोवन दिल्या खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर जावं बरोवन घ्या अशें डायरेक्ट तोंडान कितें उलोवन सोडूं नाका आमी पसून आतां काम करता बरोवन दिता कित्याक सांग पळया फाल्यां कोणा वांगडा झगडी नाका आमकां जावं हें तुवें सांगूंक ना हें केलें बरयलें न्हू ते दोगूय 50-50 तेका आन्सरेबल कस्टमर आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टर सो बरोवन घ्या विचारून घ्या कितें मेळटलें म्हाका घरान बाबा तूं म्हाका इरेट लायताय घराक म्हणजे 25 लाख घेताय कित्याक घे इतले कित्याक कितें खंयचे टायल्स कसले वापरतलो लोकांड कसले वापरतलो लायट कसली वापरतलो सांगा हांव म्हाज्या कस्टमराक ओपनली सांगता म्हाज्या कस्टमराक अशें पसून केल्लें हांवें न्हू की प्लंबिंगाचें सामान न्हू तूं यो शॉपार तुका जाय तें घे तूं पळय रेट कर आनी थंयसर तूं फारीक कर म्हणजे कितें जालें तुका आनी डावटूच ना हितून आमी कमिशन खातेले जावं हांवें एक्स्ट्रा पयशे दवरले म्हणून डावट ना नो डावट तेचेर अशे तरेन हांवें कस्टमराक व्हेल्ले आनी अशें सिलेक्शन केल्लें टायल्स पसून आमी व्हरोन सिलेक्ट करता सो फ्रेंड्स जे कितें तुमच्या घराचें काम आसा पळय आमकां तुमी क्वेश्चन घालून कमेंटान विचारूंक शकता तुमी कमेंट करा आमकां कोणाचें घर बांदपाचें जाल्यार कमेंट करा दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर बांदता जाल्यार कमेंट करून विचारूंक शकता तुमी आमकां कशें कितें आसता तें आमी तुमकां सदींच हेल्प करपाक रेडी आहा आमकां घर दिवंक जाय अशें ना हांव आनीक तुमकां प्लॅन दाखयता पळय रिसंटली म्हाजे कडेन प्लॅन येयला हे एलिवेशन घराचें कितें म्हणटा कितें ते सांग तेका हे हो एलिवेशन घराचो म्हणजे हो TCP अप्रूव्ड प्लॅन पास करून घेतला आमी आनी एक फावटी खूब फावटी जाता इंजिनियर खूब पयशे सांगता पूण कित्याक सांगता तो इंजिनियर खूब पयशे करपाक की इंजिनियर कम बिल्डर तोच आता सगळे जे इंजिनियर येयला पळय ते आपुणूच बिल्डींग बांदता म्हणटा म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतलो तर पयलीं तशें नासलें पयलीं इंजिनियर सेपरेट आसतालो आर्किटेक्ट सेपरेट आनी बिल्डर सेपरेट आसतालो जावं कॉन्ट्रॅक्टर हांगा तशें ना हांगा आतां तोच करून सोदता सगळें आतां तोच सगळें केलें जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर करतलो कितें सप्लायर करतलो कितें तोच आपुणूच गाडी हाडून सोदता आपुणूच कर आमी म्हणना करचें कोणाक करतात कोणी करता पळय तेणी करचें पूण लोकांक फटोवं नाका सारकें मातशें काम करा आनी बरे भशेन बरे तरेन पयशे घ्या बेश्टे लोकांचे लांब नचून ते बील करून पयशे घेवन कांय फायदो ना आनी आमी ती स्टोरी सगळे जाणा हे आसता कोंबडी आसता आनी भांगराची तांतयां दिता म्हणून हे ती तांतयां खावपाक जाय म्हणून कातरून कोंबडी तेची पोटांतली अशी म्हणटा ती सगळी तांतयां काडटा पळय आनी मागीर कांय ना तसली खबर करूं नाका कितें करा स्लो खावपाक तयार करा तुमचे कितें तुमी जोडटात पळय काम करता पळय तेचे मेहनतीचे पयशे येता पळय तेच घ्या बेस्ट इतले एका कस्टमराचे घ्या आनी फुडें मागीर कॉन्ट्रॅक्टूच ना तुमकां कांय ना असलेंय करूं नाका हांव सगळ्यांक सांगता कस्टमराकूय सांगता आनी बाकीच्यांकूय मनशांक सांगता तू जे मटेरियल घालता ते सगळे एक्सप्लेन कर कसले कसले कितें घालता ते हांव मटेरियल म्हणजे नॉर्मली तू कितें घालता चडशे घरा म्हाज्या घरा हांव जे घर बांदता पळय तेका कस्टमराक हांव पयलीं एक्सप्लेन करता ही पळय ही क्वॉलिटी दिता म्हणून आनी हे सामान दिता भितून लॅटरायट पॉलिश स्टोन रिवर सँड लोक मुर्रास पावडर यूज करता खडयेची पावडर मिक्स घालता आमी केन्नाच घालिना म्हाज्या खंयच्याच कामान हांवें अजून मेरेन पावडर घालूंक ना घालपाक पसून सांगलेलें जाल्यार एम सँड म्हणून येता जर ऑप्शनूच ना रे येतो जाल्यार एम सँड आनी पी सँड येता पावडर घालप नासता आनी म्हाज्या क्लायंटांक खबरूय आसतली हांव कितें उलयता तें कित्याक तेजो कोण व्हिडिओ पळयता पळय ते मागीर खडी वापरता सिमेंट सांगला ती अल्ट्राटेक सुपर वापरता पूण जर क्लायंट हे लिस्ट पयल्या उपरांत म्हणटा ना म्हाका नाका लोकांक कामधेनू वापरता लोकांक नाका म्हाका टाटा घालूंक हांवें म्हणटा डायरेक्ट सांगता तेका टाटा घालता जाल्यार बाबा 20-30 हजाराचो परत आनीक जावं 50 हजाराचो डिफरन्स येतलो तो तूं पे कर हांव टाटा घालता कित्याक तुमी जाणा आसतलें टाटा हांगासर इतलें मारप आनी कामधेनू इतलें आसता रेट म्हणजे एक 20 रुपयाचो फरक आसा दोनूय लोकांना मदीं तेन्ना हांव ते 20 रुपया भरूं शकना न्हू कित्याक म्हाजें प्रॉफीट हांव घेतलोच
आनी हांव काम करता प्रॉफिटाक. सो तेन्ना हांव ताका सांगता 50 रुपया चड जातले, ते 50 रुपया तूं दी, हांव तुका काम टाटा घालता. पूण ते 50 रुपया घेवन हांव काम दिनू घालिना परत, हांव टाटाच घालता. कित्याक तेणे फटोवपाचें करपाचें ना. पयशे घेतले न्हू, तो कस्टमर आसूं नसो, टाटाच घालपाचें लोकांक. टाटा घाल म्हटल्यार टाटा घालपाचें, काम दिनू जाल्यार काम दिनू तर ऑलरेडी इन्क्लूड आसा. JSW घाल म्हटल्यार JSW घालपाचें. हे कस्टमराक म्हाज्या खबर आसा, जे व्हिडिओ कोण पळयता पळय आनी जेणे कोणाचें काम केलां अशें हांवें, तांकां सगळ्यांक खबर आसा. सो फटोवपाचें कांयच ना. आनी जेन्ना ते लिस्टा प्रमाणे जर त्या कस्टमराक हे सामान नाका, तेणी म्हटल्यार आनीक मातशें म्हारग घाल, प्रॉब्लम ना आपल्याक, आपूण पयशे दिता, जाल्यार आमी तेय रेडी आहात करपाक. पूण कितें, तो सांगता तें घालपाचें, तो सॅटिस्फाय जावंक जाय, तेचें घर बरें आसूंक जाय. हे सामानानूय घर बरें जातलें आनी त्या सामानानूय बरें जातलें, पूण तेच्या मनाचो डावट वचोंक जाय. ते खातीर फ्रेंड्स आमी लिस्ट दिता पयलीं. लिस्ट पयल्या उपरांत कस्टमर जर ओके म्हणटा न्हू जाल्यार ओके. चडशे कस्टमर ओकेच म्हणटा, कित्याक जाणा हांवें खंयचेच सामान आयज मेरेन लोकल वापरूंक ना. आतां जॅगवार जेन्ना म्हणटा पळय हांव, तर जॅगवाराचे फिटिंग्स वापरले जर हांवें, तर कस्टमर थंय ना कित्याक म्हणटलो, तुमीच सांग म्हाका. जॅगवारान व्हडली आनी कंपनी खंयची आसा, आसात कोलर आसा, हें आसा तें, पूण लोक इतले चिंतिना. जॅगवार म्हटल्यार बरो ब्रँड म्हणटा घेता, घालूनच घेता ते, घाल म्हणटा, प्रॉब्लम ना. तेतून आनी कंपॅरिजन ना न्हू, कोलर घाल आनी जॅगवार घाल, सेरा घाल, हे कंपॅरिजन ना, की दीस इज ऑल टॉप ब्रँड्स. तेतून SM येता, RK म्हणून येता, ते सकयल सारकें ARK आनी SM म्हणून ते सारकें सकयल. लोक कोण सांगना न्हू म्हाका SM घाल नाल्यार ARK घाल म्हणून प्लंबिंगान. हे प्लंबिंगेचें उलयता हांव, एक्झाम्पल दिता तुमकां हांव. सो अंडरस्टँड जाय फ्रेंड्स, तुमी कितें घालता तो प्रॉडक्ट पयलीं सजमोन घ्या. तुमकां तो त्या रेटीन आसा काय ना तें पळया पयलीं. कित्याक घर बांदता बांदता कॉन्ट्रॅक्टर थोडे फावटी नाय म्हणटा, म्हाजें इतकेंच काम, फुडें तुवें आनीक दिवंक जाय म्हाका. तशें ना, पयलींच डिसायड करा कितें तें, मागीर आनीक तुमकां आनीक पयशे पे करचे पडचे ना. खूब केसी जाल्या अश्यो ना आतां, म्हणून हांव हो व्हिडिओ करता. असो म्हजे कडेन केसी येयलेले आहा न्हू, तेणीन फकत घर बांदपाकूच न्हू 23 लाख सांगले. ते एका 100 स्क्वेअर 110 स्क्वेअर मिटरच्या घराक 23 लाख सांगले. कॉन्ट्रॅक्टर नांव सांगना कोणाचें तें, 23 लाख सांगले. आनी बार्गेनिंग करून तो 19 लाखार येयलो. हांव नकळो कसो तो. आतां तूं जर बार्गेनिंग करून 19 लाखार येता, म्हणजे तुज्या मनान कितें तरी आसलेलें न्हू, 4 लाख वयले खावपाचे. बेश्टेच कशें कमी केलें तेणें तर. हांव जर तेच्या जाग्यार आहलो हांव कमी करचो नासलो. कित्याक सांग पळया, म्हाका रेट पडल्या तेच दितलो आहलो हांव. कमी बार्गेनिंग करप म्हणजे कितें जालें सांग पळया, खंय तरी तूं क्वॉलिटी कॉम्प्रोमायज करता तेची न्हू कस्टमराची. सो 19 लॅक्सार येयलो. आनी तेजे कडसून तेणी प्लीन म्हणटा पळय आमी, प्लीन फावंडेशन उबें करून सकयल प्लीन, आमी म्हाजो प्रिवियस व्हिडिओ पळया, प्लीन दाखयला तुमकां बांदकाम करून. तेचे वयर मागीर आमी लोकांड घालून कॉन्क्रीट बांदता पळय, ताका प्लीन म्हणटा. मागीर तेतून माती भरून PCC करून मागीर घर स्टार्ट. घर सकयलसून स्टार्ट जायना केन्ना. सो प्लीन म्हणटा पळय, प्लीन करपाकूच तेणी 13 लाख घेतले काय 13 काय 12 लाख घेतले तेंचे कडच्यान. सो अशे तरेन जर घराचे 19 लाख टोटल जाता आनी तूं पयलींच 12 लाख घेताय, उरले घेतले फ्रेंड्स पळोवंक गेल्यार 7 लाख. 7 लाखूच फिनिशिंगाक. म्हणजे खंय तरी तो टोपी घालपाचें, आमच्या कोंकणीन भाशेन म्हणटा आमी टोपी घातली पळय, ते टोपी घालपाचें काम करता. नाडटा सारकें, हे नाडपाचें काम करता. फ्रेंड्स, तुम्ही पैसे जेन्ना घर बांदता, कोणूय कॉन्ट्रॅक्टर बांदून कोणाकूय दिया, इश्यू ना. परत एकदां सांगता, तुम्ही जो एग्रीमेंट तुमच्या मदीं आहा, जावं वर्बल वर्ड्स कितें आसा, जो बरोवन घेतलेले आसा बेश्टे पेजीर पासून, जर तेतून तुम्ही पेमेंट जर 20 लाख आसा घराचो, जाल्यार 20 लाखांतले 10 लाख केन्नाच खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिवं नाका. कितें करा, स्टेप बाय स्टेप पेमेंट करा. पेमेंटाचे कुडके करा, इन्स्टॉलमेंट करा. तुमच्या कडेन कितलो जाता तो पळया. नाल्यार मॅक्सिमम जो मिनिमम म्हणटा पळय, आमी म्हाज्या वाटेन सांगता 5 लाख तरी घेता कॉन्ट्रॅक्टर. 5 लाखा सकयल घेवन तुका परत सतावचें पडटा न्हू, 2 लाख दी रे 2 लाख दी म्हणून 5 लाख तरी घेवन ते इतलें काम जालें. 5 लाख घेतले इतलें काम जालें, 5 घेतले काय इतलें जालें, 5 घेतले काय आनी फिनिशिंग अशें. आनी लास्ट चावी घेताना 5 लाख घेवचो. म्हणजे 20 लाखाचे जर एक्झाम्पल घेतले आमी, 20 लाखाचें घर आसा, हे आतां घर 20 लाखाचें जाल्यार हे घर बांदतना 5 लाख पयलीं दिवपाचें आसता. प्लीन बांदकाम जाल्या उपरांत 5 लाख, स्लॅब घालतना 5 लाख, आनी लास्ट 5 लाख जे उरता ते चावी दितना आसता. म्हणजे हांवें तुका फिनिशिंग जालें, तुका लायक जालें, बाबा ही चावी घे, ते 5 लाख म्हाका दी, अशें करप आसता. सो हातून पयलींच 10 लाख दिले आनी मागीर रडले, मागीर बरें लागूंक ना, आनी तो पेमेंट फूल क्लियर जालो, आनी मागीर जर ते घर सारकें जावंक ना, तूं कॉन्ट्रॅक्टर आनीक 1-2 लाख दी, जाल्यार ते करता आपूण. ना म्हटल्यार तुमी कितें करतले, काय करचें ना. झगडे शिवाय आनीक ऑप्शन ना तेका. म्हणून ती झगडी जावची न्हू, बरे भशेन तुमचें काम जावचें म्हणून फ्रेंड चड पयशे कोणाकूय दिवं नाका. जाता तितके तुमी इन्स्टॉलमेंटांनी पयशे दिया आनी लोकांचे कॉन्ट्रॅक्टराचे पयशेय खावं नाका. अशें जावपाक कारणूय आमीच लोक.
कित्याक थोडे फावटी पैसे जायना म्हणून मागीर पैसे दिनात, टायम टू टायम पैसे दिनात, उरतात खंय तरी लोन जावंक ना हें जावंक ना, ते करूं नाकात फ्रेंड. तशें करून तुमकां कितें जाता, कॉन्ट्रॅक्टरूय मागीर असो करपाक लागता, पयशे घेतना पळटा पयलीं. आतां ही स्टोरी चालूच आसा सगळ्यांक. हांवें जाल्यार आतां म्हाका गेल्या 5-6 म्हयन्याक हांवें पळयलां हें चालूच आसा. म्हाका येतात लोक आनी म्हणटात ना म्हाजें उरला हें उरला. आमी फ्रेंड्स कोणाचें जर घर उरला जाल्यार टेन्शन घेवपाचें ना. गोंयान खंयसरूय आसूं कोणाचें कितें घर उरला, इनकम्प्लीट उरला, कोण सांडून गेला, कितेंय जावं तें, म्हाका एक्सप्लेन करा तुमचे प्रॉब्लम आनी तुमचें घर हांव कंप्लीट करून दिता. हांव म्हणना फाल्यांच जातलें, पूण टायम टू टायम आमी जें कितें उलयतले पळय तेतून तुमचें घर कंप्लीट करतलो आनी तुमकां बरोवन पयलीं दितलो आनी तशें उलयता तशेंच करून दाखयतलो. कांय टेन्शन घेवपाची गरज ना. कोणाचें उरचें ना घर. आमी एक हें घेतला, स्टँड घेतला की गोंयकाराचें घर खंयचेंच उरचें न्हू, कंप्लीट करतले. जाय जाल्यार आमकां कितेंय करचें पडटा टायम मॅनेजमेंट करपाक, पूण हांव तेंची घरां कंप्लीट करतलो. सध्या तर तू सारको बिझी सध्या बिझी आसा आनी हांव पण म्हणा घेऊन दवरू शकता मागीर करपाक. हय, टायम तुमकां दिवन आयच्या ह्या म्हयन्यांतल्या फुडल्या म्हयन्यान सांगतलो, पूण करतलो 100% कंप्लीट करतलो तुमचें. आनी सगळ्यांक विजीट दिल्या आयज पर्यंत हांवें. आनी जाका ना म्हटला पळय ताका फुडल्या म्हयन्यान सांगला फुडल्या म्हयन्यान विजीट करतलोच हांव. तेचें सांगलां हांवें ऑक्टोबरान विजीट करतलो, नोव्हेंबराचें सांगलां ताका नोव्हेंबरान विजीट करतलो, पूण सांगला त्या टायमार करतलो आनी कंप्लीट करून दितलो. टेन्शन घेवपाची गरज ना कसली. तुमकां हांव कामा बद्दल आयडियाय दितलो, अशे व्हिडियोजूय आनी हाडटलो. आनी खंयसरूच तुमकां डिफिकल्टी जाता जाल्यार आमकां एक कमेंट घाला. आमची इंस्टाग्राम आयडी दिल्लीच आसतली पळय सकला व्हिडियोचेर, ते इंस्टाग्रामार कॉन्टॅक्ट करा. आनी तुमकां सांग इंस्टाग्राम आयडी नाव. इंस्टाग्राम आयडी तुमकां जाय जाल्यार पळय सांग म्हणटा म्हाका ते थंयसून तो सांगता सोनिया कुणाल शेटये आनी बरयल्लें आसतलें थंयसर. आणि हे नाव घातल्याला डायरेक्टली नाव येता. हय, नांवूय येतलें सोनिया कुणाल शेटये घातल्यार इंस्टाग्राम आयडीचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करा. थंयसर तुमकां आमचो कॉन्टॅक्ट नंबर मेळटलो आनी अशे तरेन तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करूंक पावतले. कोणाची कितें डिफिकल्टी जाल्यार विचारा, सांगतले आमी. म्हाजे कडेन चड नॉलेज ना, हांव आतांय सांगता तुमकां, हांव व्हडलो सुपिरियर कॉन्ट्रॅक्टर न्हू, पूण जें म्हाका खबर आहा तें तुमचे कडेन हांव पास इट ऑन करतलो. तेतून तुमकां अवेअरनेस स्प्रेड जातलें आनी तुमकांय कळटलें कितें कशें कन्स्ट्रक्शन करपाचें, हेतून करून तुमचें लॉस जावचें ना. आनी फ्रेंड्स, हांव म्हाजो व्हिडिओ हांगाच कवर करता. कोणाक जर व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा. आनी कोणाक चड नॉलेज जाल्यार कसले व्हिडिओ करूंक जाय तो सांगा, आमी कसलो व्हिडिओ करतले. म्हाका एकल्यान सांगलेलें एलिव्हेशन करपाक जाय म्हणून, तो एलिव्हेशन व्हिडिओ कर, एलिव्हेशन कशें करता आनी कशे तरेन फाउंडेशनासून स्टार्ट करता तो पसून हांव व्हिडिओ करतलो थोड्या दिसांनी. सो फ्रेंड्स, कोणाक जर कितें विचारपाचें जाल्यार कमेंट करा आनी लायक करा, शेअर करा. आनी जर कोण हे व्हिडिओ न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. आनी ही फुलां तुमी पळयतात आसतली हांगा काय बरी दिसता ती. ही आमकां दिल्ली आमच्या फ्रेंडान, सारके गड फ्रेंडांनी, आंजेलो एंड स्पायना एंड आंजेलो म्हणून चॅनल आसा पळय तेंच्यांनी, ते तुमी पळयतात. तुमचं आमी मेळोंक ना, खूब दीस जाली. खूब दीस आमी तांकां मेळोंक ना. सो मेळटा तेन्ना आमी तुमकां सांगता. पूण ही फुलां तेणी दिल्लेली आनी बरी दिसतात हांगासर ती. आमच्या आमी ऑफिसान कशी ती यूज केल्या. आनी कोणाक जर कालचो व्हिडिओ चुकला तो मातसो वचून परत पळया, कित्याक तर तेचेर हांवें दाखयला कशे तरेन पाद्री काडून ब्लेसिंग घेतला पळय स्टोन लावन तें. आनी दुसऱ्या धर्माचें म्हणजे आमच्या हिंदू धर्माचें कशें कितें जाता तें दाखयतलो हांव, स्टोन सेरेमनी, फाउंडेशन स्टोन सेरेमनी. सो हे फावटी हांवें दाखयला आमच्या क्रिस्तांव भावाच्या घराचें. सो कसो स्टोन लायला, कशें ब्लेसिंग घेतला पळय तें दाखयला. शॉर्टकट काम केलां, चड व्हडलें डिफिकल्ट करून बसून आमी देवाचें जावंक जाय पळय तितकें काम केलां. आनी तेच्या उपरांतूच आमी घर स्टार्ट केलां थंयसर बांदपाक, कित्याक आमकां देवाचो आदार आनी आशिर्वाद पयलो जावो. सो फ्रेंड्स, अशे तरेन आमी व्हिडिओ हाडीत रावतले नये. आनी तुमी बीन पळया, सपोर्ट करा, लायक करा आनी कमेंट करपाक विसरूं नाका. कमेंट करीत राहा, भरभरून कमेंट करा आमकां, कित्याक तर आमकांय कळोनी तुमी व्हिडिओ पळयतात म्हणून.